Hallelujah. Hallelujah. Matthew 18:21-22 आमकां उलयता बोगसणे वयर वयकिना. प्रेज द लॉर्ड. 7 पटीने 7चे 70 पावटी आमी एकामेकाक बोगसूंक देवाचें उतर आमकां आपयता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. आमी कितलीं जाणां बोगसणे दितात एकामेकाक? कितलीं जाणां बोगसणे दितात? प्रेज द लॉर्ड. ह्या जाग्यार ना जाल्यार म्हणे ऑलमोस्ट 29 लोक आसा आपल्याच भावाचेर रागार आसा आनी भयणीचेर. प्रेज द लॉर्ड. बोगसणे दिवंक जायना, बट आमी रिट्रीटेन वचून बसता, जाय ते आयकता, बट ते कानार धरिना, बट खाली पेकोवणी लागून येता तो मनीस देवाचो मोग करूंक पावसना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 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 बट ह्या बोगसण्या वरवीं आमच्या जिवितांत जायते बरेपण भाव जाता. वयकिना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. ह्या बोगसणे आमी जेन्ना दिता आमच्या कुडीन एका भाशेची शांती समाधान उपजता. प्रेज द लॉर्ड. ह्या बोगसण्या वरवीं आमच्या जिवितांत प्रेज द लॉर्ड देवाचो आनी म्हजो संबंध वाडटा. प्रेज द लॉर्ड. ह्या बोगसण्या वरवीं आमची कुडीची जी थकावट आसा ती वयता. प्रेज द लॉर्ड. जायते भशेची गुणां आमची कूड सोडून भायर सरता. प्रेज द लॉर्ड. एक दीस अशें घडलें मोगाच्यानो, दोग जाण भाव एकाच घरान रावताले. प्रेज द लॉर्ड. जेन्ना धाकले आसतना बरेकन उमेदीर खुशालकायेन ते वाडले, जेन्ना व्हडले जाले आवय बापूय मेले आनी तेन्ना प्रॉपर्टीन झगडी जाली. प्रेज द लॉर्ड. धाकले आसतना खुशाल असले भुरगे व्हड जातकच प्रॉपर्टीक लागून झगडी केली. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. कितें काय मनशाची सजमणी ह्या प्रॉपर्टीक लागून मोगच विसरता. मोगाचो आमी आज डिवायड करता. प्रेज द लॉर्ड. आणि ह्या मोगाच्यान तशेंच जालें. दोगांनी प्रॉपर्टी वांटून घेयली. दोगां मदें राग आयलो. म्हाका येदो कुडको मायस गेला, ताका येदो कुडको मायस गेला. असलीच झगड्याक लागून ते उलोवपाचें बंद जालें. प्रेज द लॉर्ड. एक दीस मोगाच्यान हो भाव एकलो व्हडलो भाव तेचो म्हज्या लागीं येता आनी म्हणटा, ब्रदर, म्हाज्या जिवितांत म्हाका देवान जायतें दिलां. म्हाका पयशे आसा, भाटां आसा, बेसां आसा, सगळें आसा, पूण म्हाज्या जिवितांत शांती ना, समाधान ना. म्हाजे आज तकली दुखल्यार फाल्यां पांयां दुखता, पांयां दुखल्यार हात दुखता, हात दुखल्यार पोट दुखता. कितें करचें सजमना. कितले डॉक्टर केले, कांयच जायना. ब्रदर, आतां कितें म्हूण करूं? प्रेज द लॉर्ड. जेन्ना म्हाज्या मुखार कावन्सिलिंगा बसलो, हांवें ताका म्हणलें, वच आनी तुज्या भावा लागीं बोगसणे माग. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. बट म्हाका जेन्ना तो 6 म्हयने जाले, तो दिश्टीकच पडला, रिट्रीटेक सुद्दां आयला, बट ताका तो राग आयलो आसतलो. कित्याक बोगसणे म्हणटकच तेजें तोंड बावलें. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. एकेकल्याक आमकां बोगसणे दिवंक जायना. वयकिना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. तो गेलो आनी नाच जालो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांवें ताका जायते रिट्रीटेन व्हिडिओचेर पळयला, जायते रिट्रीटेन भोंवन येयला. खंयचो तरी ब्रदर दुसरो वे सांगतलो काय? प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. खंयचो तरी ब्रदर आनेक वाट म्हाका दाखयतलो काय? हितूच्यान भायर येवपाक कांय जावचें ना. प्रेज द लॉर्ड. परत 6 म्हयन्यान म्हाज्या लागीं येयलो, ब्रदर, म्हाज्या जिवितांत कांयच जालें ना. प्रेज द लॉर्ड. हांव म्हणलें, वच बोगसणे माग. प्रेज द लॉर्ड. जाल्यार म्हणे तेजे पांये फुडें येयला बोगसणे मागपाक. हो घरा लागीं गेलो आनी सेकंड डे ते थर्ड डे मोगाच्यान हेजो जेन्ना हो घराच्यान नुस्तें हाडपाक भायर सरलेलो, एका घोण येता आनी तो रस्त्यार पडटा. तकलेच्यान रगत व्हांवता. प्रेज द लॉर्ड. आनी त्या जाग्यार कोण नासलो. पण तितल्यानच हो धाकलो भाव आपल्या सायकल घेवन नुस्त्या मार्केटान नुस्तें हाडपाक वयतना भावाक पळयता आनी उबारता आनी हातीन घेवन धांवता हॉस्पिटलान. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. त्या जाग्यार रिक्षा ना, गाडी ना, कोणी हात दाखयल्यार कोण थांबचाक रेडी ना, बट तेणे हातीक धरून आपल्या भावाक हॉस्पिटलांनी वयलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. जेन्ना हॉस्पिटलान ताका न्हिदयले आनी तो जेन्ना शुद्धीन आयलो, डॉक्टरान म्हणलें, 1-2 मिनटां तूं लेट जाल्लो जाल्यार तूं मरून पावतालो, बट जे कोण भावान तुका हाडला तेजे देवा कडेन बरें माग. प्रेज द लॉर्ड. तो म्हणटा, कोण भाव तो? म्हाका पळोवपाक जाय. प्रेज द लॉर्ड. तो भितर येयल्यार हेचो धाकलो भाव आसलो. प्रेज द लॉर्ड. तेन्ना दोळ्याच्यान दुखां भायर काडली. जेन्ना म्हाका बोगसणे माग म्हणलें देवाच्या मनशान, हांवें म्हजो पावल फाटीं घेयलो. आज तेन्ना हांव मरणाचे तडेर आसलो, तुवें तुजो पावल फुडें घेवन म्हाका वाचयलो. प्रेज द लॉर्ड. आज म्हाका आमच्या जिवितान अशेंच
वय की ना जायते पडे अशें जाता प्रेज द लॉर्ड. आनी मोगाचे ना दोगी भाव एक जाले आनी सदांच मोगाचे ना वॉकिंगाक वयताले, खबऱ्यो मारताले आनी बरे भशेन चलताले. आनी थोड्या दिसान तो म्हाज्या लागीं परत येता म्हणटा, ब्रदर थँक्यू व्हेरी मच, आतां पांये दुखना, आतां हात दुखना, म्हाका बरी झेम पडटा, म्हाज्या भितर एक भशेचो समाधान उपजली, हांव समाधान जियेता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. बट वयता आसतना एक हर्ट करून गेलो म्हाका, ब्रदर तुज्या मिनिस्ट्री कितें जाय जाल्यार म्हाज्या लागीं माग. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. तुज्या मिनिस्ट्री कितें जाय जाल्यार म्हाज्या लागीं माग. म्हणजे तेणें तेजें दाखोवन दिलें आपूण व्हडलो पदवेचो मनीस. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हेची पदवी पयलींच देंवली. प्रेज द लॉर्ड. आनी हो पदवेची उतरां उलयता, ब्रदर तुका जाय जाल्यार माग. ब्रदर कोणा कडेन मागचो ना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. जाय ते मोगाच्या न्हू मागण्यांनी देवाच्या उतरांनी बरयला, आज जे तुमकां आज पेमेंट पडटा, आज जे तुमकां देव दिता, जे पयशे येता तितूचो 10वो वांटो तो आपलो एड करून दिता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. तो ब्रदराक खावपाक न्हय, पाद्रीक खावपाक न्हय, तो तेचे उतर मुखारसून व्हरपाक. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आज लोक ते 10वो वांटो काण दिवपाक जाय ते दुखेस्त वय की ना. प्रेज द लॉर्ड. आज हो 10वो वांटो दिल्यार आयचें जेवण चुकतलें काय? प्रेज द लॉर्ड. आनी हो मनीस म्हाका म्हणटा तुका कितें जाय? प्रेज द लॉर्ड. हांवें म्हणलें बाबा तुजें म्हाका कांयच नाका, वच आनी सदांच आज भावाक कशें बक्षिला सगळे फॅमिलीक बक्षी. प्रेज द लॉर्ड.